Psalm chapter 62 verse 1. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा. Psalm chapter 62 verse 2. तोसू म्हजें कडा, म्हजें तारण, म्हजें कोटें, देखून हांव केदींच हालचो ना. Exodus chapter 14 verse 14. सरस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. Genesis chapter 4 verse 5. पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मनवाली ना, देखून कायनान कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. Genesis chapter 4 verse 6. तेन्ना सरस्परान कायना म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? Genesis chapter 4 verse 7. तूं जर बरें करशी, तूंय कित्याक मानूंक नजो? जर तूं बरें करिनाय, पाताक तुज्या दारा लागीं पारत करून रावतले. तुजेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. John chapter 6 verse 51. हांव सुतो सर्गितावन देंवून आयलेलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसारात जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंगडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय, तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान भरलेल्यो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानाक सरेच पोरसलवितलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. एक वाटेन तुजे विरोध आयलेले ते सात वटेनी तुजे मुखले पळून धांवतले. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्ले खंयचेच हातेर सुफळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ते हर एक जीव पोटकिरी म्हूण तूं रुजू करतलोय. Psalm chapter 54 verse 2. देवा, म्हजें मागणें आयक, म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. Psalm chapter 55 verse 18. म्हजे विरोध झुजतल्याच्या हातांतलो तो म्हाका सोडोवन शांती दितलो, कित्याक म्हजे दुस्मान जायते आसात. Psalm chapter 57 verse 5. मूस मळबा वयर म्हजी व्हडवीक दाखय. देवा, सगळ्या पृथ्वेर परजळून तुजी महिमा. Psalm chapter 60 verse 12. देवा सवें आमी जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पांयां तळा मस्तितलो. Numbers chapter 6 verse 24 and 25. सरेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सरेस्पर आपल्या मुखामळचो प्रकाश तुजेर फांकूं. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना.